Hey guys, welcome to my new vlog. Guys, आयज टिफिना कोता भेंड्या भाजी हिचे भेंड्याचे स्लांटिंग कातून दवरले पियाव कातुला ग्रीन चिली आणि लसूण आणि टमाट. गाईज हांव लसूण न्ही सगळी हितून घाता. ओके, ग्रीन चिली आणि लसूण मीन्स कांय प्रॉब्लेम जायना. कळ्ळें न्हू? लसूण सगळी भाजी घालूंक जाय कातून. हाटा बरी सगळ्या बरी लसूण. ओके, आणि टिफिना ही भाजी भेंड्या भाजी आणि हे फुलका एज युजल हांव सदां सांगता भाजता. ओके, बरो भाजूंक जाय पियाव जितून रावनाक जाय बरो तरी भाज जाता सदां सांगत त्या भाशेन. आमचे पियाव बरो भाजून म्हणटरी मागीर हांव तितून टमाट आनी इल्लो मिरसांगे हळदी पिठो अशें करून घातलें. दिसती पडटा न्हू. सो गायज मुगे हे भाशेन सदांचें आसता दीस हे भाशेन स्टार्ट जाता आनी एंड कामासांनी. ओके, दीस हे भाशेन स्टार्ट जाता कामां वयचे पयलीं टिफीन बी करपाचें, रांदपाचें, निवळ करपाचें, वचपाचें, सांजेको परतून येवन सेम काम भाजी बिजी कातून दवरपाची. हांव एक्चुली संडे कातोता, केन्ना टायम मेळना जाल्यार मागीर हे भाशेन कातोता. आतां हितून हे भाजये घालता हळदी पिठो मसाल्यान. ओके गाइज, हळदी पीठ घायला, थोडंसं तांबडे मिरसांगे पीठ घायलो, थोडं जिरे आणि सुक्या सांबरा पीठ मिक्स भाजून करून दवरतो. इलो घायलो असो चिमटीभर घायला बेस्ट टेस्ट म्हणून. आणि मीठ टेस्ट जाय तुमकां कितू मीठ लागत न्ही, हार जाता ओडणी जाता त्या भाशेन तुमगेले हावपा प्रमाणे मी मीठ घाले. ओके गाइज, हे भाशेन. आणि आता हांव तितून टमाट घाता. ओके, आनी मागीर ते भेंड घातले, भेंड कातून दवरले ते. ओके गाइज, आतां टमाट घायले. टमाट मातशें बरें भाजूंक जाय तितून हाडना तूं. ओके, हे भाशेन पेस्ट हे भाशेन टमाट मातशें हें जालें न्हू बरें जाता जाल्यार तोंडां येता तें. सो आतां हे भेंड कातून दवरले न्ही ते घाता हितून सगळे. ओके, हे भाशेन भेंड घायले न्हू. ताका अशें करून बंद करून दवरता. स्टिमाचेर जावपा तें हें घायना, उदक घायनाय गायज, स्टिमाचेरय जातलें तें शिजतलें थिंगा. ओके, आनी एक सायडीन आतां सो गायज एक सायडीन भेंड्या भाजी जाता आनी एक सायडीन डोसा. ओके, हे सायडीन डोसा काडटा हे भाशेन. आनी आतां हो डोसा आनी आतां हे सायडीन हेंचो भेंडे अशें करून आलोवपा जाय. आलोयत रावंक जाय नाल्यार ते जळटले गायज हे भाशेन. ओके, आनी स्टिमाचेरय करपा तांकां हेजेर बारीक उज्याचेर बारीक गॅस दवरून दमार करपाचें. ओके, बरें जाताय गायज. आपूण तुमी ट्राय करा हे भाशेन. मीठ चाखून घेवपाचें कशें जालें तें. मीठ आहा, चड मीठ नाका, ओन्नी कोंता गायज पूण मीठ सुबेज खायलो बन्नी अशें करून ताका दमार दवरता. आनी सो गायज आतां मुगे भेंड्या भाजी जाली. ओके, बरी शिजली स्टिमारी शिजोवपा ताका स्टिमाचेरी जाली. तर तुमकां कशी लागली ती लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय. आतां हांव वचोन न्हेसोता आनी प्रेयर करता आनी मागीर तुमकां मेळटा सदां भाशेन. ओके, कामां वयतना गायज हे टिफिना भाजी केल्या आनी ब्रेकफास्टा डोसा जाता. ओके, सो स्टे ट्यून गायज. हे गायज हेंचं आतां हांव रेडी जालें कामां वचपा. ओके, भाजी दाखयली तुमकां हांवें भेंड्या भाजी केली ती. आनी आतां हांव न्हेसोलें, मुगे काम बी जालें सगलें. स्विपींग मॉबींग सगळें घर निवळ केलां. सदां डेली करता. सकाळीं 5:30 वरांचेर मीन्स उठोत हांव 4 पूण सगळीं काम करून रांदून बी जालें म्हणटरी 5:30 जाताय म्हाका. हें झाडू बिडू लायत म्हळ्यार मॉप बी हेंचें सगलें किचन बी सगलें क्लीन करून दवरून आतां भायर सोदता. हेंचें सगलें बेडरूम बी बंद केलां. आनी हेंचो भायले क्लायमेट दाखयता, हेंचें आयची वेदर दाखयता तुमकां. आयज रातभर पावस पडत आसलेलो, आतां मातशें थांबवला पूण आहा आयज पावस आहा. काली आहलो पावस काल सांजेर सान पडोंक लागलो हरसान आनी आतांय पावस पडटा चोय. आतां बंद जालें मातशें. रातभर पावस पडला आनी चोय मुगे झाडां बी हेंचोय ह्या भाशेन सकाळींचें क्लायमेट आनी वेदर आसता थंड सारकें. रातभर शीं जातालें तूं म्हणटा इंग पुना मातशें पावस देखून पडलो न्ही. आनी आतां तो माया म्हयन्या सान पावस पडत आहा
तरी आतां बरें थोडाय जालो हा अशी जाल्यार इतली गरमी पुन्हा जायना पूण आतां जावपा लागलेली माया म्हयन्या पूण आतां माया सान पावस पडटा माया 1 तारखेसान आतां कितले जुलय एंड जावपा येयला गायज आनी हेंचो ह्या भाशेन कितें क्लायमेट आहा हेचें आनी आतां हांव रेडी जालां आतां हांव सकला वयतां कामा वयच्या वयतां ओके सो हिंगसान दाखयता तुमकां सो हेंचें सदां दाखयत न्ही हे भाशेन सो हेंच कितें आहा सदांचें आहा न्ही सदां हे भाशेनूय वचपाचें येवपाचें कामां वचपाचें वॉकिंग करपा थिंगा तें सो हें दीस इज वॉट माय लायफ इज गायज आनी हें सदां मुगे काम एशें कोन्नूय आसोता आनी मागीर घराको येयलें रांदिलें न्हावलें रांदिलें जेयलें न्हिदवलें सकाळीं उठून पोत्तून रांदिलें टिफीन केलें प्रेयर केलें घर निवळ केलें तयार जालें आनी गेलें मागीर कामां हेंच मुगे लायफ गायज कितें कोत्तलें एकलें आहा कोण उलोवपा देखून ना म्हणून देवा कडेन उलयता प्रेयर कोत्ता आनी फ्रेंड आहाय पूण आयज काल सगलीं बिजी न्ही सगल्यांगे काम आहा कितें ना कितें पूण बाबूय नाहाय कोण उलयनाय कांय नेजो ती सगळीं काजार जालें तांकां स्वता ती काजार जाल्या व्हडली जाली तेंगे बायल भुरगीं व्हडली भयणी कोणीच जायना भयणी गरज आहा तेदोन सगल्यांक भयण जाय आसलोली आतां गरज नाका आतां तेंगे भुरगीं व्हडली जाली आतां तेंकां पयशे जाले आतां भयणी हेल्प करपा टायमार सगल्यांनी सोडून दिलें ओके तर कांय नेजो हांव कंप्लेन कोन्ना म्हाका देवान हातपांय ताकत घट मुगे हातपांय घोटा पासून हांव कोस्ट कोत्तलें मुगे कोस्ट कोन्न हांव मुगे पांयार उबी आहा आनी वचपा गो देव वतलो So pray for me guys and help me guys to grow okay हांव इतली हें कोत्ता मुगे पयलीं चॅनल गेलें पूण आतां आमकां हांव पोत्तून हितू ट्राय कोत्ता बेस्ट की सक्सेसफूल आतां सेकेंड चॅनलार तरी तुमी दिवपा जाताय गायज कित्या जाणा तुमी मुगे यूट्यूब चॅनल यूट्यूब फॅमिली आहा तुमी लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब केल्यार हांव मुखार वयतलें सो हांव सजमोता तुमगे सपोर्ट म्हाका आहा म्हूण आनी तुमी सगलीं बरी करून रावाय बरी आसतो म्हूण मागोता ओके स्टे ट्यून गायज सो गायज हेंचें आतां हांव सकला पावलें ओके हांव सकाळीं लिफ्टान येयना हांव सकाळीं सिडी वयल्यान देंवोन येता बरें आसता एक्सरसायज जाता न्हू हालीं सांजचें लिफ्टान वयता कित्याक टायर्ड जाता बसीस दोन चोय पावस जळो चोय थंय सगळ्या उदो चोय रातभर पावस जळो आनी आतां थंय वेदर चोय आयज सकाळीं वेदर सकला सान वयसान दाखयलें तुमकां हांवें चोय पावस जळो आनी काळोखूय जायना हा अजून आयजूय पावसा मिन्स येस विकेंडा पुरो पावस आहा तो ह्या भाशेन आहा चोय चोय अशें करून हें चोय सकाळीं सगळीं शॉप बंद आसताय ओके आतां सकाळीं फुडें आहा न्हू 9-10 हाटल्यान उतकी जातली सगळी आमगे सोसायटी शॉप आहाय ती थंय ह्या भाशेन कितें क्लायमेट आहा आनी आयज पर पावस जळ्ळा रातभर जडत आसलोलो काल सांजे दिसान जडटालो हांव ऑफिसां आसतनाच आनी मागीर बसीस मेळना येवपा वचपा रस्त्यार त्रास जाता ऑल किचड जाता त्या किचडां सान चलोन नाक जाता आनी बसी लुगारूय मेळना न्हू बसपाकूय केन्ना न्ही हमेशा बसपाक सिटू मेळनाय आनी तेंय जाल्यार तूं लुटीन हिंगसान लोटय थिंगसान लोट अशें करून जाता तेंचें सगल्या उदक आतां सगळें किचड जाता एंट्रन्सांकूय हें जालां आतां किचड ह्या भाशेन आहा आनी क्लाउडी आहा क्लायमेट थंय सगळी डल आहा अशें आहा तो गायज स्टे ट्यून हांव मेळटा ऑफिसां वचून आनी कितें दाखोवन तुमकां हें सदां सेम आहा होम टू ऑफिस आनी ऑफिस टू होम हे भाशेन आनी रांदपाचें टिफीन सिंपल गोंयचे भाशेन मास नुस्तें न्ही सदां भाजी चल तुमी केन्ना शेनवार आयताराकूय केलें जाल्यार नॉनवेज आनी अशें चिकन बी कितें चल एंट्रन्सान थंय चलोंक जायना उदक भरलो आहा तें गोवनूच पडटा सो गायज स्टे ट्यून ओके हे गायज वेलकम बॅक तेंचे हांव पावल्यात ऑफिसान आनी आतां वॉकिंग करूंक लागलें सदां भाशेन ओके गायज आनी आयज पावस झडटा आयज पावस खूब आहा कळ्ळें न्ही पांय धुयले येयलो कित्याक भायल्यान बसी वयले देंवोन तेंचे पांय सगळीं मेळ जाता येयलो मागीर येवन परतून बी धुयता ओके तो ह्या भाशेन आयज दीसभर पावस आसतलो पावस आहा काल सकाळीं नासलोलो सकाळीं आसलोलो देनपार नासलो मागीर सांजे परतून आसलोलो
सो ह्या भाशेन थंय पावस आहा न्हू काळोख जाला सो ह्या भाशेन हा गायज तो आतां आमगे वॉकिंग कंप्लीट करता वॉक करता आनी मागीर तुमी घरा वचून मागीर हें ब्लॉग एंड करता ओके कांय ना सदां भाशेन रांदपाचें जेवपाचें ऑफिसां येवपाचें घरा वचपाचें काम करपाचें न्हिदपाचें उठपाचें सेम ओके सेम रुटीन खंय वचो मेळना एसे बी टायम मेळना आनी बाकी अशें करून कामां वयता मनशां अशें आसत आनी तुमकांय तशें जाता आसतलें न्ही जो कोण कामां वयताय ती टायम पावना तो गायज हांव आतां हे भाशेन वॉकिंग करून कंप्लीट करून मागीर वयतलें तुमगे डेस्क बी हांवें रेडी दवरून येयला भायर भितर क्लिनींग चलता साफ सफाई चलताच हे भाशेन ओके गायज सो स्टे ट्यून सी यू इन द इवनिंग हे गायज वेलकम बॅक गायज आतां हांव पावल घरा आनी आतां हांव न्ही वयर वयता सेंड्रा आंटी खूंय मुगे सुक्या सुंगटां कोड केलो हांवें ते दिलोली ते बरी लागल खूंय ती सांगता आपणा मसाल कोन्न दी म्हणा ते मसाल कोन्न दिवपा वयता गायज आनी मागीर मुगे येवन काम करता मागीर न्हांवता बी आतां पयलीं धांवता वयर हां सो आयज वेदर एश कोन्न हा हिंगा हां सांज जाली आतां 7 जायन गेली तो आतां हांव एक काम करता गायज व्लॉग हिंगा एंड करता तुमकां केश लागल ते लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय गायज आनी हांव तुमकां मागीर मेळटा दुसरी व्लॉगेन तेन्ना लोक बाय हां आतां म्हाका खूब गडबड आहा आतां हांव वयर वचून येता 9th फ्लोरार हां ती आंटी हेल्प करून येता